बाग्योन फ्रांसीस शेवराचे रालिकेन बेसांव जीं कोण दुयेंत आसात तांकां कुडीची, मनाची आनी आत्म्याची पेकोणी आनी बरी सावत भलायकी फाव जावच्याक, जांकां अजून काम मेळोंक ना तांकां काम मेळच्याक, जांकां काम मेळ्ळेलें आसा पूण तातूंत तांचें जिवीत थिरावच्याक, अभ्यास करूंक अवघड जाता तांकां मदत मेळच्याक आनी फुडलो अभ्यास करूंक सोदतात तांकां एडमिशन मेळच्याक, जीं कोण आपल्या जल्माचो दीस समरमतात तांकां आशिर्वादान भरच्याक आनी जीं कोण पार्टनर सोदतात तांकां पार्टनर मेळ्ळ्या पुरो म्हणून मागता आनी जीं जांकां भुरगें जावंक ना तांकां भुरगें फाव कर म्हूण मागया. ह्या बेसांवान तुमकां सगळें बाकीचें बरेंपण जें तुमी मागता तितलें तुमकां मेळूं. सुर्वेसपोर तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमकां सांबाळूं. सुर्वेसपोर आपल्या मुखामळचो पोरजोळ तुमचेर घालूं आनी तुमकां प्रसन्न जावं. सुर्वेसपोर आपलें मुखामळ तुमकां दाखोवं आनी तुमकां शांती दिवं. जेजू म्हणटा, जसो हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. बागेवन फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तुगेलो यांचो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें बागेवन फ्रांसीस कडेन मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. आनी सरपदेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. San Francis Xavier, Wadakura, Radi Sabjamogan, Las Lolia, Besangal Saiba, Desaramcha. Sambalun amka Gopan tuja besanga saiba Sharar goincha Sambalun amka Gopan tuja